सरकारान जेन्ना डिसायड केलें की मिराबाग डॅम बांदचो ना तेन्ना 49 दिसांचें एजिटेशन हांगा थांबलें. 49 दीस एका जाग्यार बसप म्हळ्यार फकाणांनी सकाळ ते सांज म्हणसर बसप आनी तातूंत गांवची बायलां आशिल्लीं, तातूंत दादले आशिल्ले जाणी हांगा 49 दीस एजिटेशन केलें. हें एजिटेशन मिराबाग सुरू जाल्लें तें मडगांव पावलें. आमी पळयलें लोहिया मैदानाचेर पावलें आनी लोहिया मैदानारसून हें एजिटेशन इवन एसेंब्लीन पावलें आनी शेवटाक तो दीस आयलो जेन्ना 49 डेज म्हणून तांणी बोर्डार बरयलें तेन्ना तो दीस आयलो जेन्ना सरकारान एनावन्स केलें आनी तांच्या हातीन लेटर दिलें की हांगच्यान हो डॅम आमी शिफ्ट करता. आमी तेंची मिटींग जाल्या उपरांत हो प्रोजेक्ट आमी थंयचो बंदारा बांदिना हें आमी तांकां पयले मिटिंगेन सांगिल्लें. आतां ताका फक्त सांगलां हांवें की तो कॅन्सल करता, हांव फायलीचेर रिमार्क मारता आनी क्लोज करता. एजिटेशन फाटीं घेतलें. आमी सद्या येयल्ले आसा मिराबाग आनी तुमी पळयता आमचो ऑन ग्रावंड रिपोर्ट ओजी ऑल्सो मिन्स ओरिजिनल. सो GNH OG आनी आमी त्या लोकांक परत मेळटले आनी हे फावटी जाणा जावन घेतले की बाबा ह्या 49 दिसांनी तांणी कितें भोगलें, तांणी कितें कितें केलें आनी तांच्या एजिटेशना फाटली काडली. आनी एक म्हत्वाची गजाल, खंयच्या रिपोर्टराच्या लायफान खंयचें एजिटेशन सुरू जाता तें कवर करप रेगुलर आसता, पूण तें एजिटेशन सक्सेसफूल जाता आनी तेन्ना तो परत येता तेन्ना तो एक मायलस्टोन जाता आनी ताका ती याद उरता की एजिटेशन सुरू जाल्लें तें शेवट म्हणसर आपणें आपल्या दोळ्यांनी हें पळयल्लें आसा. तो हो असो दीस जंय एजिटेशन सुरू ते शेवट हें आमी गोवा न्यूज हबान पयले दिसा पासून कवर केलां. आमकां याद आसा पयले दीस जेन्ना आमी हांगा आयले तेन्ना सगळ्यान पयलीं तांणी हांगा सकयल प्लास्टीक घातिल्लें आनी तें सुरू जाल्लें तें माटोव म्हणसर हो सगळो प्रवास. आनी सद्या म्हाका दिसता थोडे म्हणसर आतां माटोव काडचो पडटलो. हांगा आनी माटोव नाका तुमकां, बसपाक नाका परत. सो आमचे बरोबर आसा सगळे जाण जांकां आतां एक्चुअली गोंयांक हेंची वळख करून दिवपाची गरज ना. प्रत्येक जाणांक वळखता, प्रत्येक जाणांक उलयल्लें पळयल्लें आसा. मिराबाग प्रोटेस्ट सुरू जालो तो मिराबाग प्रोटेस्टाचे सक्सेस म्हणसर तांणी काम केल्लें आसा. पयलीं आमी उलयता संकिता कडेन. संकीत, आतां हो डॅम शिफ्ट जालो म्हणून आमी चलत या थंय सायडीचेर. डॅम सद्या तुका लेटर मेळ्ळें की तें शिफ्ट जाला म्हणून. शिफ्ट असो न्ही, तेणें सीएमान तांकां गायड केला की तुमी अल्टरनेट सायट सोदात खंय तरी. अजून काय अल्टरनेट सायट मेळना आनी लोकांक पयलीं कॉन्फिडन्सान घेयात, लोकांक सांगात आनी तेजे मुखार वचात. सो असो ताणें क्लियरली हें केल्लो आसा. आनी ज्यो हांगसर ज्यो 2 सायटी आसा मिराबागान जो प्रोजेक्ट आसा हो हांगसर खंय तरी हो बंद करता, हो स्क्रॅप करता, क्लियर केल्लें आसा. हांगा जावचो ना, हांगा जावचो ना, मिराबागान तरी जावचो ना. ओके. सो खंय जातलो तेजेरूय नदर आसतली तुमची? हय, मागीर खंय जातलो म्हणल्यार कसो आसा, जेजो डिस्ट्रक्शन जावपाक जायना. आमी रायट फ्रॉम फर्स्ट म्हणटाले उदक यूज जावपाक जाय, पूण हें कोणाक, गोंयच्या लोकां खातीर यूज जावपाक जाय, भायल्या लोकांक न्हू. हो जो प्रोजेक्ट आसलेलो आमी क्लियरली सांगताले की हें उदक विकपाक व्हरताले. आतां जेन्ना स्टेटमेंट केल्लो की आमी कितले 60 MLD उदक काडटा, लोकांक उदक दिवपाक जाय, उदकाचो शॉर्टेज आसा, हें आसा, आमी फुडले 20-30 वर्सांचे चिंतून हो बांदतात. सो बेजिकली जातालें कशें, तेन्ना जेन्ना तुमी 60 MLD जेन्ना आयज काडटले तें उदक खंय तरी कोणाक डायवर्ट करतले. तें सांठोवन काय दवरचें ना, भांगर न्हू तें कोणाक तरी दिता आसलेले, तुमी कोणाक तरी दिता आसलेले. मागीर जे टायमार खरीच जेन्ना आमकां गोंयकारांक जेन्ना गरज पडटली उदकाची, सामकोच उदक शॉर्टेज जातलें, तेन्ना आमकां मागीर खंयचें उदक दिता आसलेले. सो हो खंय तरी इश्यू आसलेलो. सो आमचो एकूच डिमांड आसा, हें सुद्दां उदक यूज जावपाकच जाय, पूण हें कोणाक जेन्ना खरीच गरज आसतली गोंयकारांक तेन्ना हेजो उदकाचो वापर गोंयकारां खातीर यूज जावपाक जाय. आतां सांग पळया, 49 दिसाचो अनुभव हांगच्यान सुरू जाले, खूब दीस हांगा उरले, मागीर नंतर लोहिया मैदानार गेले, मागीर एक रात दिसता तुमी हाजेरूय काडली, पुलीस स्टेशनान काडली.
मागे आझाद मैदानार येवपाक मेळना मेळना मेन बेजिकली हो एक्चुअली लढो आमचो 1-1.5 वर्स पयलीं सुरू जाल्लो पूण तो असो कंटिन्युअस उरोना. हां सरकारान त्या टायमारच आमकां कशें जालें स्टार्टींग आमी जेन्ना प्रोटेस्ट केलो तेन्ना सरकारान आमकां आपोवन व्हेलें ते आमचें एक डेलिगेशन. तेन्ना तांकां सांगलें की ओके चल हांगा हाडना अशें ओरली त्या टायमार आश्वासनां दिलीं. सो लोक मागीर ओके विश्वास दवरून फाटीं सरले. परत मागीर 6 म्हयन्यांनी दुसरे कडेन स्टार्ट जालें. परत थंय विरोध जालो. परत थंय आमकां सेम सांगलें चल हांगा करना. मागीर परत लोक थंड जाले. परत हांगा येयलो. मागीर जेन्ना हांगा येयलो तेन्ना लोकांचो विश्वास खंय तरी गेलो. बाबा ही खंय तरी आश्वासनां फोटींग. सो आमी हेजेर कितें तरी ठामपणे मुखार सरपाक जाय. म्हाकाय बेजिकली दिसलें की जर आमी स्ट्रॉंगली जर हेका ओपोज करना जाल्यार हो असोच आमकां लयत रावतलो आनी आमचे गांव हो आसा जो तो डिस्टर्ब जायत रावतलो. कित्याक हेचे पयलीं अशेंच जाल्लें. आमी जेन्ना पयलीं शिफ्ट जालो हें जालें लोकांनी आमी फुगोट्यो सुद्दां लायल्यो. बाबा प्रोजेक्ट गेलो म्हणून मिराबागाचो पूण परत येयलो. सो इतलें खंय तरी जालें. सो मागीर आतां आमकां विश्वास करप मातशें डिफिकल्ट जालें की तोंडाचें ओरली जो पर्यंत हो स्क्रॅप म्हणून ऑफिशियली तुमी हें करना तो पर्यंत. बरोवन दिना तो म्हणून हय ऑफकोर्स न्हू. कित्याक आमी सफर केल्लें. हो जर फर्स्ट टायम आसलेलें जाल्यार आमी 2दा आयकलें न्हू. सो एवरी टायम आमी कशें आयकतले. आतां परत मागीर शिफ्ट जालो जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल. सो आमी ठामपणे निश्चय केलो की आमी हांगा जो प्रोटेस्ट आसा हो आमी सारको बाबा जो टॅक्निकली बाबा हेजेर कितें हें आसा लोकांक त्रास आसा जावं कितें डिस्ट्रक्ट जातलें हें सगळें आमी क्लियरली हेजी स्टडी केली आनी ते खंय तरी लोकां मुखार मांडपाचो आमी प्रयत्न केलो. ओके थंयच्यान आतां 49 दिसाचे आतां म्हाका आय वॉन्ट द स्टोरी बिहायंड एजिटेशन यो सकयल मातशें सावळेक रावया. ओके हांगच्यान घेता तुमी सगळीं जाणां एक्चुअली हांव प्रत्येक जाणां तोंडान वळखता अशें जाल्लें आसा. नांव आयकल्लें कोणाची कळपाना कळ्ळें. पूण तुमचे म्हजें नांव अश्विनी विष्णू नायक. हय तुमी फेमस सामकी हातून म्हाका दिसता मडगांव तुमचे हेजे नंतर चड फेमस जाले तुमी. खबर ना कशें कितें म्हणून पूण आमी जें कितें उलयताले न्ही तें अशें न्ही की दुसऱ्यान आमकां उलोवपाक सांगलां म्हणून आमी उलयता अशें कांय तातूंतलो भाग ना. आमकां जें आमी हांगा भोगलां सो आमकां जें दिसलां तें आमी आमची ओन अशें मे बी तें इफेक्टीव जालां आसतलें मागीर. आतां म्हाका एक सांगा सगळीं जाणां इवन आमच्या घरा विचारतालीं ती रांदता केन्ना घरा कडेन पळयता केन्ना ती हांगा बसता तुमी सगळें बॅलन्स आउट सारकें केलें. सकाळीं उठून रांदताली तुमी आनी मागीर येताली. भुरगीं शिकतात अर्द्यांची भुरगीं बारीक आसा त्या भुरग्यांकूय घेवन येताली. सकाळीं म्हणजे सामकें फांतोडेचेर उठून सगळें आपले घरांतलें करून आमी थंय येवन बसतालीं आनी ती मागीर इवनींग वयतालीं रातची घरा. म्हळ्यार नियर अबावट 8 सुद्दां 8, 8:30 म्हळ्यार मागीर जेंट्स लोक आमचे बसताले. सो अशें करताले आमी. पूण हें न्ही सरकारान आमकां खुबशें म्हणजे वायट आमकां हें दिलें तेजे बरोबर बरें दिलें म्हणटा. कित्याक जाणा जेन्ना गोंय आमचें पोर्तुगीजीची सत्ता चलताली गोंयाचेर सो तेन्ना आमचे जे लिडर्स आशिल्ले ते बीन तेन्ना अशेंच तेंचेर अन्याय तेणी सहन करून करून मे बी ते अशेंच उठलेले आसतले. म्हाका तो मातसो एक फिलींग येयलो जेन्ना आमी लोहिया मैदानाचेर गेली आनी तेणी आमकां ते गाडयान बसून भरून व्हेलें पळय बसीर न्ही पुलीस स्टेशनार. सो तेन्ना मात एक मातसो तो फील आयलो आमकां म्हणजे आमच्या लिडर्सांनी आमकां इतलें सहन करून आमकां हो फ्रिडम दिल्लो. पूण आतां आमी आमच्या गांवां खातीर करतात. आमी कांय रॉंग करना. सगळें बरें आशिल्लें आमचें म्हळ्यार तो एक आमकां बरें फील जालें. एज वेल एज आमकां वायट बीन दिसलें कित्याक आमची थोडीं जीं जाणटीं आशिल्लीं न्ही तुमी पळयलां आपा सुद्दां हो खूब सिनियर आसा तेंच्यो टॅबलेट्सच्यो आमच्या लोकांच्यो त्या मातशें एक पळोवन आमकां दूख जातालें की सरकारान आमकां इतले दीस आमकां बसयले म्हणून. आतां 49 days आमी बसली पूण सरकार केन्नाच आमचे मेरेन आयलें ना. पूण जेन्ना आमचे हे भाव जे एसेंब्लीन गेले न्ही तेन्ना मात तेंची वाट लागली. ना जाल्यार आमकां कोणूच पळोवपानाशिल्लो. ते थंय गेले म्हणून तेणी खंय ना जाल्यार खंय तरी आमचे एक समजोवपाची तेणी प्रयत्न तरी केलो. जरी हांगा येवना तरी तेंचेर खंय तरी बाबा भंय दिसली तांकां. ते कितें तो सोक्षमोक्ष आमी लावया ना जाल्यार ह्यो बायल्यो आमकां कश्योच सोडच्यो ना हें तरी तांकां सर तुमकां तरी पळयलां आसतलें तुमी. तो दीस आशिल्लो जे दिसा तुमी एका वटेन मडगांवां आशिल्लीं आनी दुसऱ्या वटेन ते एसेंब्लीन आशिल्ले आनी सगळे कडेन बोवाळ जालो की सगळ्यांक शॉकूय आशिल्लो. म्हाका दिसता खूब जाणांक खबरूच ना की ते थंय आसतले. आनी आज मेरेन सर अशें कोणी करूच ना न्ही. पूण आमी ते पर्पजली करूना सर. ते केन्नाय आमचें आयकनाशिल्ले. आमचो आमदार म्हण
बाकीचे जे रुलींग पार्टीज आसा ते आमचे केन्नाय आयकनाशिल्ले, केन्नाय थ्रू बायट सुद्दां तेणी दिली ना. सदांच जी बायट दिली तेणी अर्जंट ना अर्जंट फुडें ना हय अशें करून ते सांगताले. सो आमकांय खंय ना जाल्यार खंय तरी आमकांय इगो आसा न्ही, आमी रिस्पेक्टान आसा, आमकांय आमचोय इगो हर्ट जाता. बाबा तो आमी इतली दीस तो आमचे सगळे संवसार हे भुरग्यांक सोडून थंय बसतात जाल्यार तुमी एकदां तरी आयकुपा जाय आशिल्ली न्ही सर. तेणी आयकुपा जाय आशिल्लें, ते तेणी आयकलें ना. मागीर आमचे कडेन लास्ट ऑप्शन तोच आशिल्लो. पूण हे भाव जे करताले पळय न्ही ते आमकां सुद्दां तेणी कोणाकूच सांगूं ना की बाबा अशें अशें घडपाचें आसा म्हणून. हांव तांकां खरेंच सॅल्यूट करता की आमचे भावान थंय गेले म्हणून आज आमकां हो फ्रिडम मेळ्ळो. तुमकां शॉक जाला आसतलें ते दिसा पळोवन हय अकस्मात तर की सर जालें न्ही. आनी आमचो संकेत थंय असो बोवाळ जालो म्हणून मॅसेज येयली, तेणें तें लायव्ह पळोवपाक स्टार्ट केलें. तेन्ना मात आमी सगळीं चाळवलीं. हां तेन्ना पॉलिसूय बीन चाळवली सर तांचे. ते म्हण बालांक हेंकां घालून व्हरया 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 म्हूण. आनी आमची मेन थिंग म्हळ्यार की सर आमची जी बायलां आशिल्लीं पळय न्ही जाणटी सुद्दां हय चल या, कोणूच अशी भिली ना. पॉलीस धरून व्हरतले म्हूण कोणूच भिली ना. चल या आमी या म्हणून इतले उमेदीन गेली. खरेंच आमच्या गांवच्या लोकांनी आमकां खूब सपोर्ट केला आनी आमी सगळे एकवट. आतां सरकार जरी खंयचो प्रोजेक्ट मोठो प्रोजेक्ट जरी आमच्या गांवांत हाडपाची चिंतली सुद्दां जाल्यार न्ही तांकां 1000 वेळा विचार करचो पडटलो. मिराबागान आमी वचप काय ना वचप हो तांकां 1000 वेळा विचार करचो पडटलो. मिराबागाचें नांवूय खूबच म्हणजे जाणा खूब जाणांक खबर ना ते आतां आमी कितले फावटी आनी मिराबागकारांनी आतां दाखोवन दिलें न्ही, दाखोवन दिलें की एकवट जेन्ना आसता तेन्ना आमी कितेंय करूं शकता. आतां फक्त मिराबाग न्ही आमी अख्खे गोंयान सुद्दां जेन्ना लोकांक नाका जाल्ले प्रोजेक्ट येता न्ही तेन्ना सुद्दां ऑपोज करपाक आमी मुखार वयतले अशें आमी सगळ्यांनी ठरयलां. रस्त्यार पोस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे, ब्रेक आनी केस लागतले. मुझे भाशेन हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे, कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें? येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅकविल्स, वाह टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह नायट्रोजन गॅस, बिल अलायनमेंट अँड बॅलन्सिंग, अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आनी जायतें. हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस आहा. गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतोरागे वच मरे. पळय संकेत तुमचे कडेन मागे येता. आमचे कडेन आमचे बरोबरचे 2 जाण आसा. एक तांकां मेळिल्ले आसतले ते आनी ते 2 जाण तुमी असेंब्लीन आशिल्ले आनी तुमी असेंब्लीन आशिल्ले. तांचे कडेन मागे येता. पूण संकेत अप्स एंड डावन्स आसता पळय एजिटेशनाचे. हांवें पयलें इवन तूं कोणाचे गाडये सकयल न्हिदून ताका जाल्यार आपल्याचेर गाडी चडय म्हणजे ते एक फ्रस्ट्रेशन लेवल. फ्रस्ट्रेशन सर कितें जालें, खूब दीस आमी हांव जो मनीस आसा हांव रायट फ्रॉम फर्स्ट टू आतां म्हणल्यार हांव अपोज करता. म्हणल्यार फर्स्ट ग्रामसभेन इश्यू घालपी हांव. सो रायट फ्रॉम फर्स्ट ही फूल जर्नींग हांव आसा. म्हणजे 2 वर्सांच्यान आयज पर्यंत टील डेट हांव थंयच आसा अपोज करपाक. सो बेजिकली आमी जेन्ना हें एजिटेशन स्टार्ट केलें खुबशे आमकां भितरले फोडपाक खूब प्रयत्न केल्लो. आमच्याच अर्द्या जे लोकल रिप्रेझेंटेटीव आसतले हेणी फोन करप जे येता तांकां, तुमकां कितें प्रॉब्लम आसा रे, तुका कितें आसा, आमी पळोवया रे तें यो रे तें. खुबशे अशें जालें. पूण मेन इम्पॉर्टंट जालें कितें, हे जे लोक जे आशिल्ले न्हू तांकां इतलो मनांतल्यान ह्या प्रोजेक्टाचो हें जाल्लें की विरोध की ते येवन आमकां परत हांगा येवन सांगताले बाबा अशें अशें आपल्याक फोन येता हें आसा. आमच्या मदल्यांक इवन ट्रान्सफर मारली पणजे हांगा बसता म्हणून, तरी आसतना तेणी सोडूना हो प्रोटेस्ट. ती रायट लास्ट म्हणल्यार ह्या प्रोटेस्टाक हांगा कोण काम करी तांकां इवन पणजे ट्रान्सफर मारल्यो. खूब केलें आमकां. इवन आमचे सुद्दां म्हाजे सुद्दां खूब पर्सनली हें करपाचें ट्राय केलो. म्हाका संकेताक सायडीन काडया, बाकीच्यांक काडपाक इजी, संकेताक सायडीन काडलो जाल्यार जातलें. पूण आमी पळय एकदां आमी ह्या कार्यामळा हेज्या फुड्यान एक
शपथ घेतलेली बाबा तुजेर जे संकट येयलां आनी तेज्या खातीर आमी मुखार रावतले आनी ते हें घेवन आमी फाटीं सरपाक कशेंच आमचे मनाक तरी पटना आसलेले. लोकांनी खुबशे मिसगायडी करपाक लोकांक हें केलें बाबा हें तुमकां यूज जाता उदक, तुमचें उदक लोक आडयतात, गोंयभर लोकांक उदक वयतलें, हें गोंयचें. इवन थंय असेंब्लीन सुद्दां सेम सांगलें हें लोकांक उदक. पूण हें खंय तरी ह्यो सगल्यो फोट्यो ह्यो आमी खंय तरी एक्सपोज केल्यो टायम टू टायम. कित्याक आयज जर आमी गोंयांक जर म्हणटात जाल्यार गोंयचो आमी एक आयज शॉर्टेज आमी पळयला जाल्यार अरावंड एक 60 mld फूल ऑल ओवर गोवाचो 60 mld सुमार एक शॉर्टेज आहा आमकां आतां भासता. आनी हे 60 mld हांगसरल्यान काडटा आनी 60 mld म्हैसाळ व्हरतले. पूण हेजो अर्थ हें न्हू की तुमी 60 mld म्हैसाळ डेमाच्यान आख्ख्या गोंयांक सप्लाय करतले, वीच इज नॉट पॉसिबल. तूं तें सप्लाय करपाकच शकना. सो तूं गोंयचो शॉर्टेज आनी हो म्हैसाळ डेमाचो व्हरता हेका लिंक कांय ना. सो हें खंय तरी तुमी दुसऱ्यांक डायवर्ट करतले. जर गोंयभर दितले जाल्यार तुमकां ते सो हो मुद्दो आशिल्लो. तुमच्या भितरले सगळ्यांचे पयलें एजिटेशन काय हेजे पयलीं बी तुमी एजिटेशनां केल्या? ना सगळ्यांची फर्स्ट टायम म्हळ्यार कितें खबर नाशिल्लें. मिडिया कडेन कशें उलोवप, मिडिया कडेन कशें उलोवप म्हळ्यार वॉट इज द मिनींग ऑफ बायट म्हळ्यार सुद्दां खबर नाशिल्लें. एक्टिविस्ट म्हळ्यार कितें तें सुद्दां खबर नाशिल्लें सर. म्हणजे इतलें आमी ह्या हितून केन्नाय पयलीं वचूं नाशिल्लीं. सगळ्यां खातीर नवेंच आशिल्लें आनी आतां मातशें खंय तरी दिखपाक लागला येस आमी बीन आतां रेडी आसा. ना परत एजिटेशन करचें पडूं तुमकां अशें जावचें. सर पूण जेन्ना गोंयान अशें खंय आमची गरज पडटली आनी कोणी आमकां उलो मारतलो न्ही तेन्ना आमी सदांच एवर रेडी. मिराबाकार आसतले. पूण सर हें एजिटेशन आमचें इतलें स्ट्रॉंग आनी हें सक्सेसफूल जावपाक हेजें कारण हें तुमी मिडिया. खरेंच काळजाच्यान आमी तुमचे उपकार आमी कशेंच हें करना की तुमी एक फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी आनी आयज तुमी दाखोवन दिलां की आयज आमचो हो फोर्थ पिलर आजुनी स्ट्रॉंग आसा आनी हेजे मुखारूय स्ट्रॉंग आसा. आनी जंय गोंयचो नाश करपाक कोणी मुखार येतले तेजे तुमी ठामपणे हो आवाज गोंयभर पावयतले. कित्याक जर आमी हांगा कितले आमी मिराबागान बसलेलो, हो बारीकसो गांव, हो बारीकशे कोनशाक आमी बसलेले, जर हो आमी हांगा कितलेय बोवाळ मारलो आनी तो बोवाळ जर गोंयभर लोकांक पावना, सरकारा कडेन पावना जाल्यार तेजो व्हॅल्यूच नासलेलो. आयज आमकां रायट फ्रॉम फर्स्ट जे कोण आमकां गोदी मिडिया म्हणटा ते आयका संकेतान कितें म्हटलां ते. ना खरेंच सांगता पळय हांव खरेंच आमकां इतलो मिडियाचो सगळे मिडियाचो इतलो सपोर्ट मेळ्ळो. तुमी हे आतां सेकंड काय थर्ड टायम कितें तरी हांगा स्पेशली येवन हांगा हें कवर करता. अशें सगळे मिडियांनी हांगा येवन कवर केलें. जावं डेली आमच्यो ज्यो न्यूज कंटिन्यूस एवरी डे बारीक सुद्दां जी आमी इवन तुमी जर केन्नाय पावना जाल्यार आमी तुमकां जो व्हिडिओ शेअर केलो जाल्यार तो सुद्दां तुमी हाडटाले. सो इतलो आमकां मिडियाचो. सो आमी सगळ्यांनी सांगला म्हणटात की हें जे 100% जे क्रेडीट आसा तितूंतले 50% क्रेडीट आसा हें मिडियाचें आनी 50% हे आमचे सगळ्यांचे. जावं तितून एक्टिविस्ट येयले, जे पॉलिटिकल लिडर्स जे आमकां सपोर्ट केले, जावं गांवचे लोक निबरींग जे सगळे जे बिझनेसमॅन, जावं खुर्चड्या वयले जे शॉपकिपर्स जेणी आमच्या खातीर स्वता खातीर जी शॉपां बंद केलीं. सो ह्या सगळ्या लोकांचो हो 50% आसा आनी 50% हो आसा हो मिडियाचो हो विजय आसा. म्हाका एक सांग, एक आमी नोटीस केलें की एक्रॉस पॉलिटिकल पार्टी लायन हांगा आशिल्ले हे खंयच्या एका पक्षाचे हें नाशिल्लें. भितर BJP वाले आशिल्ले, काँग्रेस वाले आशिल्ले, गोवा फॉरवर्डूय आशिल्ले, बाकीचे सगळे पक्ष आशिल्ले. सो हें सगळें एकठांय हाडपा खातीर डिफिकल्ट जालें कित्याक एस्पेशली आतां इलेक्शन इयर आसा. सो प्रत्येक जाण जेन्ना बसता तेन्ना एका हो इंट्रस्ट आसा, तिका तो इंट्रस्ट आसा, अशें जातालें. सो तुमी कशें? आमी पळय स्टार्टिंगचो हांवूय पॉलिटिकल पार्टी बिलोंग करता. हांव ह्या मतदारसंघाचो अध्यक्ष पार्टीचो. पूण तुमी इतले दीस आमकां 49 days कवर केला. आयज पर्यंत म्हाजो जे इंटरव्यूच्या सकयल जर खंयचे काँग्रेस लिडर म्हणून येयल्ले तुमी कोण आसले लोकल म्हणून येयला. कित्याक आमी ते प्रोजेक्ट करपाकूच नाका आसलेले आनी आमी पयलींच क्लियर केल्ले आमी हांगा बसल्या हे जर गांव राखपाक बसले, आमी खंयचे पॉलिटिकल खंयचे पार्टीक बेनिफीट दिवपाक बसोना जावं आनी कोणाक. आनी जे कोण येतले खंयच्योय पार्ट्यो तांकां आमी वेलकम करतले. हांगा फक्त आमचो विरोधाक, कोणाक बेनिफीट घेवपाक न्हू, फक्त आमच्या विरोधाक. आनी आमी तितले तशेंच केलें की आमी सरप्रायज जाले जेन्ना BJP वाले येवन बसले. ऑफकोर्स विनय तेंडुलकर येवन बसलो आनी जिल्ला पंचायतीचो कोण तो गांवकार कोण तरी आसा पळय तो येवन बसलो नवीन जायलो. सगळे येयले कित्याक रुलींग पार्टीचोय आमकां तितलोच गरज आसलेली कित्याक डिसिजन तेंच्या हातीन आसलेले. सो आमी कोणाक हें करूं ना, आमी सगळ्यांक वेलकम केलें. सगळे पार्टींक जे लोक आमकां कितें जाय आसलेले बेजिकली आमकां सपोर्ट जाय आसलेलो, आमकां कोणाचें गायडन्स जाय आसलेलें आनी आमचो इश्यू आसा तो हो सॉल्व जावपाक बेगींतल्या बेगीन रिजॉल्व जावपाक जाय. इतलोच आमचो इट वॉज नॉट अ पॉलिटिकल ना आनी आमी पॉलिटिकल करूं ना. कित्याक आनी जेन्ना विशय सोंपले तेन्ना प्रत्येक जाण आपल्या पॉलिटिकल हेजे प्रमाणे जाता कशें जाणा हांगा
पॉलिटिकल जेन्ना जाता न्हू तेन्ना ऑटोमॅटीक हें एजिटेशन फुट्टा, ग्रुप जाता. ग्रुपीजम जाता. आनी हें जालां बीन पयलीं. हय. पयलीं जेन्ना आमची एजिटेशनां जाल्ली तेन्ना अशेंच जाल्लें की ग्रूप जाले, 2 ग्रूप जाले, मागीर ती एलिगेशनां जावपाक लागली, हो तेजेर एलिगेशनां, तो हेजेर, मागीर ते बंदारो सेपरेटूच उरलो आनी ते पर्सनल जावपाक लागले. सो हांवें जेन्ना हितून आमी एक 4-5 जाण पयलीं स्टार्टींग आमी डिस्कस करताले तेन्ना आमी पयलींच क्लियर केल्लें की पळय आमी हितून पॉलिटिक्स हाडपाचें ना, आमी एज अ ग्रूप रावया. कित्याक ते जे आसलेले ते BJPचे, हांव काँग्रेसीचो. सो आमी हें चिंतूना की आमी BJP काँग्रेस, आमी हो गांव आमचो आसा, आमकां हांगा रावपाक जाय. जर आमी उरले जाल्यार हें पॉलिटिक्स मुखार, जर आमीच ना जाल्यार पॉलिटिक्स कोणाक. सो ओके, आमी आतां- बेजिकलीच धरलें की गांवच्या खातीर झगडया, कितेंय जावं, आनी सत्या खातीर झगडया. ओके, आतां दोग जाण हांगा जे सगळ्यात म्हत्वाचे, आतां खुबश्या जाणांनी पयले तुमी प्रोटेस्ट करतना, तुमी बी. सो हें सगळें जालें कशें तें सांगा. म्हणजे कोणाक तुमी हांगा या दोगी जाण या. तुमचे कडेन आमी उलयल्ले फाटल्या फावटी. जे घडले पळय न्हू, हें आमी कोणाकूच सांगना. सडनली जे आमी पळय घेतलो विशय असो करया म्हणून पळय न्हू, जेन्ना मडगांव गेले ते सुद्दां तेन्ना सुद्दां आमी तेंचे बरोबर गेले आनी डायरेक्टली आमी पर्वरी गेले. पर्वरी गेले, आमकां ते पास अरेंज केले. पास अरेंज करतकीर आमी भितर गेले आनी फक्त आमी आमकां फलक दाखयले. भंय बी दिश्टी पडून तशें आमकां ते विचारूच येवं नासलेले. आमी फक्त गांवा खातीर कितें करपा जाय तेच विचार आसलो आमकां, आनी कांयच ना. कारण ते करता आसतना खुबशे जाणांक अशें ना आमी सिंपली मातसो कलकल विलकल येता, नर्वस जाता, कांयच ना, काय ना. कांयच जालें ना. कितें कर तें करूं, आमकां तशें कितें करतले फुडें कितें जातलें तें ना, काय तेजे आमी विचारूच केलो नाशिल्लो. आमकां भितर घालतले. घालूं म्हणून सांगलें आमी, आमकां भितर घातलेले घालूं. आमकां कितें आसलो, BJP पार्टी आमगे आहा म्हणटकीर आमकां आनी कितें आहा गे, आमकां खंय तरी साल्वार करतले ही पद्दत आसली. ते येवन मेळना आमकां, एक दीस मेळना. एक आमगेलो आमदार धरून ते आमकां मोठी चड लागलां आनी कांयच ना. अजून पर्यंत लागला. मनात तशें आसतलें. आमदार येवपा जाय. ना येवना. स्पिकर जावन करून स्पिकर आहा तो आतां. तुमी आमदाराकूच पळयताले स्पीकर म्हणून. हय, सारके तोंडा मुखार आमदारच आशिल्लो तुमच्या. आमकां त्या दिसा कितें आसलो तरी आसतना आमदार आमचो स्पिकर त्या दिसा नाशिल्लो, येवपा नाशिल्लो तो मंडेक जॉयन जावपा आशिल्लो. तो खंय तरी गेल्लो ट्रिटमेंटा खातीर. पूण आमकां दिसलें कितें आमी आतां स्पिकर नासतना आमी एंट्री मारतले. पूण भितर जेन्ना गेले पळय न्हू तेन्ना तो मेळ्ळो आमकां. तेजी पयलीं आमकां कल्पना नाशिल्ली. आमदार तुमकां वळखता सगळ्यांक हय पर्सन. हय हय फुल्ली. तुमी आतां खुबशे म्हणजे तांणी सांगलें तरी तुमचे टॅबलेट्स आसा, हेल्थ इश्यूज आसा, हे सगळें आसतना घरच्यांनी तुमकां मागीर तुमी घरा सांगूच नाशिल्ले दिसता. घरा हें अशी करतले आंदोलनां आमी ते चड कितें करता हें तें खबर आशिल्लें. पूण अशें कितें करतले हें तें कोणाकूच कल्पना नासलें. आमच्या सहकार्यां हांकां कल्पना नासतलें आनी घराडें कशें काडलें तेंकां आमी सांगना, कोणाक खबर ना ही कल्पना. मागीर घरा टापयला काय गुळी तरी घेवन वचपाचो. ना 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 ते कितें जाता एक्चुली त्या टायमार कितें जाता मेडिसीन म्हणल्यार हो जे आमचे लोक आसा पळय आनी लोकांचो उत्साह, लोकांचो जो सपोर्ट आसा न्ही तेज्याक चड मेडिसीन ना. हेच मोठे मेडिसीन आनी तेच आमचे बुट्स म्हणल्यार आमचे टॉनीक आमचो फोर्स म्हणटा तोच चड येता. आनी तेका लागून तेणें सांगले त्या प्रमाणे तशें आमकां कसलोच मना विचार येयलो ना. तें वचपाचें तें करपाचें. केन्ना टायम केन्ना दीस जातलो आनी केन्ना आमी पर्वरी पावतले आनी केन्ना थंय आमी हें करतले हो जाल्यार रातभर न्हीद बसून आमकां तें दिसता. पूण नर्वस जाल्ले तुमी स्वता? ना नर्वस अशें की आमची तकलें एकूच आशिल्लें. एक फावटी मैदानाचेर देवलो हाती ढाल आनी तलवार मेळ्ळी जाल्यार मुखार तो दुस्मान तेकाच हरोवपाचो होच विचार आसलो. तेजे आडीन कडेन कसलोच हो विचारच नाशिल्लो. ना भंय नाल्यार भितर उडयतले आनी कितें करतलें हें करतलें तें कांय नाशिल्लें. इवन आमकां थंय पर्वरी आमकां एरेस्ट करून हेल्थ जेन्ना जाल्या पसून आमकां जेन्ना आमकां भितर बंदखणी भितर घातलें 2:30 सुमार घातलें तेन्ना पसून तो उत्साह तसोच आशिल्लो. आमकां तें कांय नाशिल्लें. जणू घरा कडेन तुमी कितले एक दीस उरले दिसता? एक रात उरले एक रात उरलें. जेलीन उरले. एक रात जेलीन उरलें. फ्रिडम फायटर टायप फील आयलें आसतलें तुमकां. हय मातसो त्या टायमार तोच भास जाला आनी मातशें त्या आनंदान त्या उमेदीन आमगे ती रात गेली. आमकां कांय कळना अशी जाली त्या इतिहासान नोंद जातली तुमची आतां. हय अशें जातलें. ही आमगेली अशी तिसरी फावट म्हणटा न्ही ते. हय. पूण तिसरी फावट वचून एक त्या दोनूय फावटीचे तेज्याक वेगळेपण आमचे भितर आमगेलें एक आसा अशें दिसता आमकां. तें तुमी बी जाणवलें तुमकांय खबर आसा अशें आसा. सो फायनली तुमी भायर येवन परत जॉयन जाले. सो तेन्ना तुमकां दिसलें की बाबा हो आतां आमचो प्रोटेस्ट सफल जातलो म्हणून? काय कित्याक तेज्या परस आनी चड कांय करूं शकना खंयचोय मनीस. असेंब्लीन प्रोटेस्ट इज द हायेस्ट प्रोटेस्ट एनी वन कॅन डू. वेदर इट इज लेजिटिमेट इलिजिटिमेट ताजेर डिबेट जावं शकता. पूण तेजे नंतर तुमकां दिसलें सक्सेस जातलें म्हणून एजिटेशन? आमी आमचो कितें आशिल्लो
कितें कितें करपाक जाय म्हळ्यार सरकाराचें लक्ष आमचेर एट्रॅक्ट जावपा आमचे वटेच्यान नजर तेंची पडपा जाय येवपा जाय म्हणून जें कितें करपाक जाय तें आमी मना सगळो विचार करून दवरलेलो आशिल्लो तितून भितर हो एक आशिल्लो आनी आझाद मैदानाचेर वचपाक आमचो एक वेगळो हेतू आशिल्लो ते फक्त हांव आनी म्हागे सहकारी तो आसा म्हणजे म्हागेलो तो तरणाटो हांव सिनियर आसा पूण सहकारी सागर भंडारी एक आमी दोग जाण जाणी आशिल्ले आझाद मैदानाचेर कितें करपाचें कशें करपाचें तें कोणाक आजून कोणाक सांगूंक ना आनी कोणाक खबरूय बी ना ती थंय आनी कितें प्लॅन आशिल्लो तुमचो आमचो दोगांचो एक वेगळो प्लॅन आशिल्लो आनी तो 101% सक्सेस जाता आशिल्लो जर परची आमची आझाद मैदान वचपाक हांगसर आमकां हाडायना आनी थंय जर पावले जाल्यार ते 101% सक्सेस जाता आशिल्लो आनी सरकारान नमती घेवची पडटालें पूण बरें जालें हे लोकांकूय बीन टेंशन ना लोकांनी काय ते तो तेचे पयलीं सांगतले हांगसर हाडून तो ती वेळ आमचेर येवपा सरकारान दिली ना ते एक बरें तांचो उकार म्हणटा हांगाच सोंपलें सरकारान अनावन्स केलें की आपूण डॅम हें काडटा म्हणून सो हें एंटायर एजिटेशन हें एकाच विशयाचेर पॉलिटिकल पार्टी एक्रॉस आनी असलें कांय ना की हाजे फुडें कितें तरी राजकारण जातलें असलें बी कांय ना ना पळय कितें आसा आमी जेन्ना आतां संगीत बाबान सांगलां जेन्ना सुरवाती जेन्ना आमी चौग जाण एक जाले तेन्ना हो विशय आशिल्लो सगळें आमकांय खबर आशिल्लो हो हेजो पूण संगीत बाबान पयलीं आमकां अशें क्लियर केलेलें आमकां फक्त गांवचे आनी गांवच्या हिता खातीर आमी चौगां लडटले गांवच्या हिता खातीर तितून राजकारण ना कांय ना म्हणून आयज आमी जिखले नाल्यार तेणी संकेतान सांगलें आनी आमकांय खबर ना संकेताक फोडपा लागून खूब प्रयत्न केलो आमकांय बी खंय हांगा तेणी सायडी काडपाक खूब प्रयत्न केलो बी हेकाय बीन खंय सायडी काडपाक हेकाय प्रयत्न केलो हेकाय कितें तरी आमी केलें हेकाय कितें केलें भंय घातलो एक सगळें फॉर्मुलेची वापरलो एके घरकान्नी आनी पूण तटस्थ आमच्या फाटल्यान रावलीं आनी बाकी लोकांक तेंक सगळे प्रत्येक लोकांक खंय तरी पळय तुगे भुरग्याली नोकरी जावपाची आसा फाल्यां सरकारान तुगे नोकरी जावपाना ते अशें कशें अशें खूब कारणां लावन तेणी केलें पूण ती एक पळपुटपण आनी भिवपूरपण ती अशी जालें कितें आमच्या आंदोलनात ते पयलीं तेणें भंय मनाक घेतलो आनी हें एक तेणी प्रयत्न केलो हेका राजकीय आमगेलो लोकल जो राजकीय हें आसा प्रतिनिधी आसा तेणें खूब प्रयत्न केलो पूण ताका हेच येयलें ना बरें हांगा अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या गाइस हिमाचल और केरला नहीं यार इट्स टू कोल्ड तो फिर गोवा चले क्या ओके लेट्स गो फॉर इट डन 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 फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गए हैं पर वहाँ घूमेंगे कैसे रेंट कार बुक करें ओके ओके अरे यार ये तो बहुत एक्सपेंसिव है अरे हाँ गोवा है यार बाइक ले लेते हैं ओके भैया हमें रेंट बाइक देखना है कुछ नया पावरफुल स्टाइलिश कितना दिन के लिए चाहिए 2 दिन के लिए तो ये वाला लीजिए होंडा का डिओ 125 ओह नाइस The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है और हैंडलिंग भी स्मूथ है ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन यस Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa. कितें सांगा तुमचें आयकून लोक म्हणटाले मागीर तुमची बायट घेवना म्हणून तुमी इतले उलय लास्ट डे 49 डेज जे दिसा आसले ते दिसा आमी आतां आझाद मैदानाचे वचपाची तयारी केल्ली तेणें आमचे सगळे बायलांनी कितें ऑलरेडी बॅग भरलेली शेंद्र्यो न्हिदपाची तयारी दादल्यान सगळ्यांनी मेडिसीन बिसीन घेवन तयारी फाटलो फुडलो घरा कडलो विचार कितले दिसाची तयारी केल्ली तुमी कितले लागता ते दीस रावता ऑलरेडी आमी जेवणाची सामान सुद्दां सगळें रिक्षान भरलेलें तांदूळ बिनूळ सगळें भरलेलें जितले लाकडां सुद्दां सिलिंडराचे सिलिंडरूय मेळनाशिल्ले भुरगीं ल्हान आसात घरा कडेन पेशंट बिशंट कोण आतां कांयच पळोवना सगळ्यांनी तयारी केली एकूच निश्चय कसो आशिल्लो हांगचो बंदारू स्क्रॅप जावपा जाय फुडलें कितें जाता तें जाता त्यार आमी सगळ्यो बायलो आमच्यो रेडी जाल्यो जे दादले बायल तेणी सगळ्यांनी मेडिसिनाचे पिशवे बिशवे भरून सगळ्यो तयार जाली जितले दीस रावपा पडटा तितले दीस जो पर्यंत बंदारो स्क्रॅप जायना तो पर्यंत आझाद मैदाना वयल्यान आमी हालची ना इतलो निश्चय आशिल्लो इतलो निश्चय आशिल्लो सगळ्यांचो आनी लास्ट म्हणल्यार कितें जालें 49 डेज ज्या दिसा जाले जेन्ना सीएमाक कळ्ळें
कितें हेंचो कितें तरी आमी निर्णय घेवया. त्या प्रमाणे सीएमान आमकां मडगांव आपयली आनी आपलो कितें निर्णय सांगलो हो स्क्रॅप आपूण करता, तुमी आनी उपोशणाक बसपाची ना. आपल्याचेर विश्वास त्या प्रमाणे आमी ताजेर विश्वास दवरून आमचो धरणे आंदोलन मागीर लेटरूय आयलें तुमकां नंतर आमकां रिटर्न लेटर मेळ्ळें. सो आतां लायफ इज नॉर्मल, परत माटो बिटो काडटली तुमी आनी फाल्यां एक दीस फाल्यां आमचें एक फंक्शन आसा, म्हणजे आमी एक उमेदीन एक अशें आमचें जेवणाची अशी म्हणजे तयारी केल्या सगळे एक्टिव्हिस्ट मिडिया लोकांक अशें आपण उमेदीन उत्साहीत जावन कशें मागीर तो फाल्यां आमी प्रोग्राम फाल्यां म्हणजे आमी शूट करता सद्या शेनवारा, सो फाल्यां म्हणजे आयतार गेट टुगेदर एक आसतलें आनी ताजे नंतर तुमच्या माध्यमाच्यान आमी सगळ्यांक जे आमकां जे सपोर्ट केल्या, जे मिडिया जावं एक्टिविस्ट जावं जे पॉलिटिकल लिडर जावं आमचे सरावंडींग जे वाठाराचे जे सगळे लोक जेणी आमकां सपोर्ट केला, हांव तांकां तुमच्या माध्यमाच्यान तांकां सगळ्यांक इनवायट करपाक सोदता. फाल्यां संडेक तुमी दनपारचे आमच्या हांगा मिराबाग ज्या स्पॉटार आमी आंदोलन करताले त्या स्पॉटार येवचे. आमचो एक बारीकसो गेट टुगेदर आसा, एक लंच आसा आनी तेच्या नंतर एक बारीकसो एक प्रोग्राम आमी दवरला ज्या मिडिया खातीर स्पेशली आनी एक्टिविस्टां खातीर हो स्पेशल आसा. सो हांव तुमकां सगळ्या मिडियाक जावं ते एक्टिविस्ट जावं हे सगळे जे लोकांनी आमकां सपोर्ट केला आनी हें आंदोलन आयज सक्सेस जावपाक आमी पावले तांकां सगळ्यांक इनवायट करता. तुमी फाल्यां हांगा मिराबागांक येवचें आनी ह्या आमच्या जे गेट टुगेदराक मातशें सहभागी जावचें. बरें, देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक, देव बरें करूं. तुमी वेळ दिलो आज म्हणून, कारण आज सद्या परत बॅक टू सगळीं जाण वर्क जाल्ली आसा, तरी पूण तेणी मातशें रिक्वेस्ट केलें म्हणून हांगा जमिल्ले आसा. सो मिराबागचो प्रोटेस्ट इज सिंबॉलीक. जर गांव एकठांय आयलो आनी ताणें जर डिसायड केलें की आमकां ही गजाल नाका आनी एक वॅलीड कारण आसा तेच्या फाटल्यान, जाल्यार सरकाराक सुद्दां नमते घेवचें पडटा. 1 दीस लागत, 2 दीस लागत, 40 दीस लागत किंवा 49 दीस लागत. पण आय थिंक हिस्ट्रीन म्हाका दिसता दीस इज वन ऑफ द लॉंगेस्ट प्रोटेस्ट. एक प्रोटेस्ट जाल्लो 60 दिसाचो, तोय बी GMC कडेन तांणी आमची दुकानां आलयताले आमकां रिहेबिलिटेट करा म्हणून, तो 60 दीस उरलेलो. सो हो एनवायरमेंटा खातीर जाल्लो हो गोंयचो सगळ्यान लॉंगेस्ट सोशल कॉजाक लागून जाल्लो. नो पर्सनल गेन सारकी दुकानां हय, पूण दीस इज सोशल कॉज आनी एनवायरमेंटा खातीर जाल्लो. एनवायरमेंटा खातीर जाल्लो एक लॉंगेस्ट एजिटेशन सद्या सोंपला. सो तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब एंड ऑन दीस इज OG ऑन ग्रावंड रिपोर्ट ऑफ गोवा न्यूज हब. कीप वॉचिंग. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.